आनी एक प्रश्न आसा रिगार्डिंग कब्रस्तान. कब्रस्तान इज लिंक टू रिलीजियस एक्टिविटी, करेक्ट न्ही? आता 4 जून 2024 म्हणजे लोकसभा इलेक्शन जाला. ताचे म्हाका दिसता थोडे दीस पयले और मे 2024 की जेन्ना नवो लोकसभा म्हणजे 18th लोकसभा केन्ना जाहीर जालो 4th जून ज्या दिसा रिजल्ट आयला त्या दिसा 18th लोकसभा हॅज कम इन टू इफेक्ट. तेन्ना सेंट्रल गव्हर्मेंट म्हणजे मोदी सरकारान कसल्या कारणाक लागून आमी तांकां हें करिना टिप्पणी करपाची गरज ना, बट थंय तांणी सांगलें की MP लेड फंड एनीथिंग टू डू विथ रिलीजियस एक्टिविटी आमी अलाव करचे ना. नाजाल्यार ताचे पयलीं तुमी आयकलां आसतलें खुबशे टेम्पलांक हॉल बांदून दिल्ले आसा, टायलिंग केल्लें आसा, स्टेजी केल्ल्यो आसा, रिटेनिंग वॉल बांदलेले आसा, कब्रस्तानां बांदलेलीं आसा, सिमेट्रीक कितें वॉल बांदलेले आसा. हें बंद केलें पोरून जून 2024. सो हातून कांय दुखी जावपाची गरज ना. हांवें पेरुबाबाक सांगलां की आमचो जॉन बाब सांगला की आमी पळय सदां एक तुमी आयकलां आसतलें ग्लास इज हाफ फूल और हाफ एम्प्टी. आयकलां न्ही इश्कोलान एक इडियम आसतालें. सो आमी पळोवचें की एक ग्लास हाफ आसा म्हूण आमी तो फूल आसा और तो पळोवया, पॉझिटिव्हली पळोवया आनी हाचो प्रश्न कसो सॉल्व करूंक जाता तो पळोवया. ह्या सायडीक तर रिलीजन आसा आनी करूंक दिना, आमी दुसऱ्या सायडीक पळोवया न्ही. दुसऱ्या सायडीकूय कोणाक मार पडटा न्ही. सो तो आमी उपयोग करून एक्सप्लोर करून कशें करूंक जाता बांदूंक जाता तें आमी सोल्युशन काडया. आनी एक म्हाका दिसता NEP विकास बाबान काडलेलें. हांवें इन द सेकंड सेशन पोरू पार्लमेंटाचें जालें तेन्ना म्हाका खुबशे हेडमास्टर ऑफ गोंयचे ओग्गी येवन दिले. कित्याक ओग्गी येवन सारकी भंय लागुल्लो तांकां. ते म्हणपाक कलेक्टर ऑफिसान येना कोण फोटो बी काडी. हांव म्हणजे डिस्ट्रिक्ट ऑफिसान पावता ना म्हणपाक ओग्गी चूपचाप खंय मेवले आमी. बरें म्हणे हांव येता भियोन कित्याक DHE डिरेक्टरेट ऑफ हायर एड्युकेशनाचे तर पळय आमकां सस्पेंड करतले नाजाल्यार रिवेंज काडटले. संविधान इज इन डेंजर. एका मनशाक आपणाचो जेन्ना हेडमास्टर ऑफ प्रिंसिपल प्रॉब्लेमां सांगूं येता तो आपणाचे प्रॉब्लेम सांगूं येता ना. अबाउट द सिस्टम एड्युकेशनल सिस्टम भुरग्यांक फायदो जावपाक जाय म्हूण तांणी म्हाका सगळीं प्रॉब्लेमां सांगली. NEP बरें आमी अडेच 3 वरां बसले. आय अंडरस्टूड दॅट NEP प्रॉब्लेम आनी हें हांवें बरें 4 पेजीचें सारकें आमी मांडलें. आनी श्री धर्मेंद्र प्रधान जो एड्युकेशन मिनिस्टर इंडियेचो आसा पळय ताजे फुडल्यान मांडलें आमी. ताणें टायम काडलो सुमार 1.5 म्हयन्यान ताणें म्हाका पत्र बरयलें आमी हें एग्जामीन करता. कित्याक एक्चुअली पार्लमेंटाच्या संसदाच्या रुली प्रमाणे 30 दिसां भितर तूं प्रधानमंत्री जावं कोणूय जावं संसदान ताका बरयलें जाल्यार ताका रिप्लाय करचो पडटा. ताणें 1.5 म्हयन्यान आयलो. मागीर ताणें रिप्लाय केलो आनी 2 म्हयन्यांनी की हे स्टेट सब्जेक्ट आमी ही पॉलिसी दिल्या इम्प्लिमेंटेशन एंड इम्प्रुवमेंट इज द स्टेट सब्जेक्ट. सो म्हणजे हो गोंयचो सरकार डिरेक्टरेट ऑफ एड्युकेशन ऑफ हायर एड्युकेशन हॅज फेल्ड. दे फेल्ड इन प्रॉपर इम्प्लिमेंटेशन. जशें LOPन आमच्या बाब युरीन सांगला फक्त प्रमोद सावंत सरकार सांगता आमी पयले केले इम्प्लिमेंट आख्खे इंडियेक इम्प्लिमेंट जावंकूच ना. अजूनय प्रॉब्लेम आहा. टिचरी कोणें सांगले ते टेम्पररी टिचर्स तुमीच सांगले. हे प्रश्न हांवें आतां ह्या पार्लमेंटानूय घाला. संविधान बचाव ही एक आमची पक्षाची जागृताय. कित्याक आज ज्यो समस्या हांगा लोकांनी मांडल्यो तातूंतल्यान दिसून येता की लोकांक जो लोकशाहीन हक्क दिला तो हक्क आज लोकांक ह्या BJP सरकारान हक्क सामको पयस केला. लोकांचेर अत्याचार चलिल्लो आसा आनी आज मूलभूत सुविधा जशे खूब जाणांनी मांडल्यो की रस्त्याचे विशय, उदकाचे विशय, एज्युकेशनाचे विशय, हेल्थाचे विशय हांव चड एलोबरेट करना कित्याक प्रत्येक आमच्या नेत्यान ताजेर
सामके सविस्तर अशें आपले सगळ्यांनी मत मांडलां की हातून ज्यो ज्यो उणीव आसा त्यो कश्यो आमी विधानसभेन मांडटले आनी सरकारा कडेन कसो पाठपुरावो करतले. तर आज जर एक नागरिकाक मूलभूत सुविधा मेळना जाल्यार म्हाका दिसता खरेंच संविधान खतरेमी आसा. आज हे संविधानान जो हक्क दिला तो नागरिकांक हक्क मेळना. आनी आतां हेका उपाय कितें? म्हाका एकदां पत्रकारान आमी जेन्ना सदांच पत्रकारा कडेन उलयता आनी आमी आयडीचो विशय म्हणटा, आयडीच्यो सुविधा ना, मार्केटाचो विशय म्हणटा, तेन्ना म्हाका एका पत्रकारान विचारलें की हाजेर उपाय कितें? तुमी सदांच उलयता, निवेदनां दिता म्हणटा, पूण हाजेर उपाय कितें तुजो? हांवें म्हटलें उपाय म्हजे कडेन ना, उपाय लोकांनी करपाक जाय. लोकांक 2027 ह्या जे आतां सरकार आसा त्या सरकाराक घरां धाडपाक जाय. हो एकूच उपाय. नाजाल्यार ह्यो सुविधा आमी आज हातूंत बदल हाडूंक शकना. कॅप्टन बिर्याटो सारको आवाज आज आमचो गोंयकारांचो, प्रत्येक गोंयकारांचो आवाज दिल्ली पावोवपाक आज आमकां कॅप्टन बिर्याटो सारको मनीस मेळ्ळा. जेन्ना तो प्रचार करतालो तेन्ना बिर्याटोन सदांच सांगप, आपूण एकटो दिल्ली वचना, आपल्या बरोबर सगळे गोंयची जनता दिल्ली वतले, कित्याक आपूण प्रत्येक जनतेचो आवाज दिल्ली मांडटलो आनी ते प्रत्येक सेशनाक करता हे ताचे कडल्यान दिसून येता. म्हाका दिसता असो एक खासदार आज आमकां मेळ्ळा. जसो ताणें सांगलें की तो आपलें ऑफिस बॅगान घेवन भोंवता. खंय जर कोणाकूय कितें जर जाय, कोणाक कॅरेक्टर सर्टिफिकेट जाय, कोणाक लायफ सर्टिफिकेट जाय, कोणाक बेजीक म्हणजे आतां ताबडतोब दिवपाचे आसता त्यो तो स्टॅम्प घेवन तेन्नाच्या तेन्ना दिता. जशें आतां कोणें तर हांवें एकदां भुरग्यांक हांगा XGS म्हणून सांगलें की तो उबो रावन सांगलें की 2017तल्यान उडीपी फोंडेची बदलत आसा आनी राजेश वेरेकाराच्यो बिल्डिंग्यो दिसत आसा. पूण म्हाका दिसता तो खूब ल्हान आसा. राजेश वेरेकार 2017तल्यान बिल्डिंग्यो बांदिना, राजेश वेरेकार 2000तल्यान बिल्डिंग बांदता. तर हांव ह्या उडीपीचेर डिपेंड ना. आनी कोणेंय हाडून दाखोवचें की राजेश वेरेकारान खंयची इलिगल बिल्डिंग बांदल्या, नाल्यार इलिगल कन्वर्शन केलां, नाजाल्यार हेजी 17(2) आयला, नाल्यार आतां 35, 36 कन्वर्शनाचे हातून हांवें जर एक जागो कन्वर्ट केला तर आमी हातून ना. दुसरे तो म्हणटालो की कितें तरी आमी एक्टीव ना, पेशंट GMC कोणें तरी हेलो म्हणटालो. हांवें 2015 एम्ब्युलन्स सर्व्हिस पोंडा फर्स्ट ह्या नांवान 2015 एम्ब्युलन्स सर्व्हिस चालू केल्ली. लोक आतां ह्या दिसांनी आमकां 2-4 म्हयन्यांनी खूब जाणांनी एम्ब्युलन्स सोशल वर्करांनी चालू केले. करच्यो प्रत्येकान, कित्याक लोकांक तितक्यो सुविधा मेळट्यो. म्हणून एक नजरेक हाडटा की 2015तल्यान आमच्यो सेवा आसा. कॅप्टनान आतांच सांगलां आमचें ऑफिस हांगा सदांच कार्यरत आसा. कोणीय मनीस कसलेय सुविधा लागून आमच्या ऑफिसान येवंक शकता आनी ताचें प्रूफ आज तुमच्या मुखार कॅप्टनान मांडला. फोंडेचे विशय खूब मांडले. आतां एक प्रामुख्यान मार्केट, आमी पयर मार्केटाच्या हांकां वचून मेळ्ळे आनी तांकांय सांगलें की तुमी आज हांगा येया, पूण ते कोण येवना. मार्केटांतली बायलां म्हणपाक लागलीं की आमकां आतां तें मार्केट मोडटा आनी नवें मार्केट बांदता फाटल्यान, आनी थंय कपडे विकपी, कांकणां विकपी अशीं खूब बायलां बसता. बायलां आनी तातले वेपारी वर्ग खास करून तांकां थंय खंय तरी जागो फाटल्यान दिला, मार्केटाच्या एकदम फाटल्यान, जंय लोक गिरायक घेवचे ना. तेंची मागणी आसा की आमकां मार्केटान फुडें दिवचें, पूण म्युनिसिपालिटी म्हणटा ती जागा पार्किंगाक दवरल्या. आतां ही पार्किंगाचो घोळ पळयात. पार्किंग जंय म्युनिसिपल सकल मार्केटान आसा थंय फिश वेंडरा गेल्यांनी घातल्या आनी जंय ते जागे ओपन मागता तो म्हणटा जागो पार्किंगाक दवरल्या. 3-4 म्हयन्या पयलीं एक मार्केटाचें एक टेंडर आयलें लिजार दिवपाक, एंटायर मार्केट लिजार फोंडेचे वयले जितके फ्लोर आसा ते 8 लाख काय 9 लाख म्हयन्याक भाडें आनी लिजार, म्हणजे खंयचे तरी मॉलान येवचे आनी मोठे जे कोण रिटेलर्स आसता, मॉल आतां वेगवेगळे मॉल्स तुमी पळयतात, तांणी येवन ही जागा घेवची आनी ह्या बारीक लोकांचेर हो अन्याय, जे थंय बारीक बारीक हॉकर्स बारीक बारीक जे विकता पळय तेंचेर हो अन्याय. म्हणजे हे सरकार मोठ्या लोकांचें, बारीक आमच्या सारकी जनता आसा ते जनतेच्या पोटार येवपाचें हें सरकार आसा आनी होच संविधानाचो एक भाग. म्हणून आज आमी हांगा जागृताय करपाक आयिल्ले, खूब विशय मांडले. त्याच बरोबर आनी एक विशय आसा. आतां कॅप्टनान आमकां ऑलरेडी सांगला की जॉन आनी तांच्या मंडळान ते सांगला की MPL लेडी अंडर जी स्मशान भुमीक रिटेनिंग वॉल जाय, की म्हाका खात्री आसा की कॅप्टन तातूंतल्यान ताणें सांगला की ग्लास पळयतना हाफ फुलूय पळोवंक शकता, हाफ खाली पळोवंक शकता. सो म्हाका दिसता कॅप्टनाच्या तकलेन कितें तरी एक बरी युक्ती आसा, ते युक्तीन तें काम कॅप्टन तांकां रिटेनिंग वॉलाचें करून दितलो.
DDSY आमचे कडेन आतां कितकेशेच जाणांनी हांगा दिले की DSS स्किमी अंडर लाडली लक्ष्मीचे स्किमी लोकांक आज पयशे मेळना. युरिया रेमावान सांगले 50 कोटी 100 कोटी दिवपाक आसा, पूण हे सरकार कोट्यांनी रुपया इव्हेंटाचेर मोडटा. तांकां बारीक लोकांचे पडूना. इव्हेंटांतल्यान कमिशनां मेळटा, कमिशन बाज सरकार. आनी हे तातूंतल्यान दिसून येता की बारीक लोकांक पयशे दिना, पूण मोठे मोठे इव्हेंटाचेर 100 कोटी 50 कोटी मोडीत आसा. जी आता सध्या उठाचेर जी बंदी घातलेली आसा उठाचेर जी बंदी घातलेली आसा, सो प्रकाश वेळीप जे आसा हे लिडर जे आसा तेंचे ते खंय तरी स्टॅम्प करपाक जो वापरपा खातीर तेंचेर बंदी आसा, हेचेर तुमचें कितें मत? पळय, आमी पयलेंय सांगलां आतांय सांगता, खंय ना खंय ST समाज, SC समाज, हे सगळे बारीक बारीक समाज आसा पळय, तांचेर खंय ना खंय अत्याचार जाल्लो आसा ह्या सरकाराचो. हो BJP सरकार केन्नाच ट्रायबल कम्युनिटी और शेड्यूल कास्ट कम्युनिटी हांकां केन्नाच रिस्पेक्ट दिना. तांकां फक्त वोट बँक कशें यूज करता. आतां जेन्ना बाब गोविंद गावडेन एक स्टेटमेंट केलो की बाबा करप्शन जाता, फायली क्लियर कर, पयशे ते काडून उडयलो. चड कडशी उडयतले ST कम्युनिटीचो आनी ताच्या जाग्याचेर कोणाक हाडूंक सोदता, जे उठाचेर फायरींग केल्लें पळय ताका हाडूंक सोदता. This shows the attitude of the BJP सरकार towards ST community. आता जे प्रकाश वेळीप बाबाचेर बंदी घाल्या, इट इज जस्ट दॅट ताणी आवाज करूंक उपकारना. जेन्ना एक एक्स मंत्री आनी एक प्रेझेंट MLA सांगता तूं ड्रगिस्ट, हो ड्रगिस्ट, ते म्हणटा ओग्गी रावता. राजेश बाबान सांगला भितर उलया, भायर उलयनाका. तशें उलयनाका, जाय तें करा तुमी. हे सप्रेसिंग द वॉयस ऑफ द ST कम्युनिटी. वो खंय तरी म्हाका दिसता ST कमिटी जी आसा हांकांच लागता काय कितें, कारण हेज्यान पयलीं जेणे भाजपा सरकार जी उबारणी केली, मनोहर पर्रीकर बाब हांचेर जायत्या जाणांनी नाका नाका ते आरोप केल्ले, तेंचेर कित्याक अजून मेरेन कारवाय जाली ना? दॅट शोज द एटिट्यूड जे सरकाराचें कितें विक्टिमायझींग. एक्चुअली एक आसा न्ही, डोंट शूट द मेसेंजर म्हूण एक म्हणणी आसा. तो बाबडो एक कितें म्हाका दिसता मेसेज दिता, तूं ते सिरियसली घेवचें सुवातेर ताकाच शूट कर. तोंड बंद म्हणटा, भायर हाडनाका. सो म्हाका खात्री आसा ST समाज तांकां आमी फूल सपोर्ट करता, पार्लमेंटारी आसा. म्हाका खात्री आसा ST कम्युनिटी इज अ रेव्होल्युशनरी कम्युनिटी. ते असले हांचेर आयकून घेवचें ना, ते ओगी बसचे ना. रायट टायमार दाखयतले. आपणाचो स्वाभिमान आसा पळय तो, आनी तो जायत दाखोवपाक हांकां.